Doya of Konkani literature and Jnanpith awardee Ravindra Kelekar breathed his last at a private hospital in Margao on early Friday morning. Kelekar, 85, who was admitted to the hospital on the 18th of August, remained in the ICU till last. Mourning the death of the eminent writer, the Goa government has declared Saturday as a public holiday. Kelekar's funeral will be held on Saturday afternoon. State government has announced a guard of honour. Octogenarian Konkani literature from Goa, Ravindra Kelekar, who won the Jnanpith Award this year, passed away after a short illness on early Friday morning. Born on March 7, 1925, Ravindra Kelekar, a multi-faced personality, scholar, activist, linguist and creative thinker, was an active participant in the nation's freedom movement and later Goa's liberation movement. Guru Nath Kelekar, brother of Ravindra Kelekar, said with his immense work for Goa, Ravindra Kelekar will remain immortal. तो उरतलो 100 वर्सां 200 वर्सां 300 वर्सां उरतलो कित्याक गोंय जें निर्माण केलां तें म्हज्या मतान ताणें केलां म्हजो व्हडलो भाव तो आनी ताचे बरोबर हांव रावलां आनी सुरवेक कितें आशिल्लें आनी आज आमी खंय पावल्या सुरवेक कोंकणी कशी आशिल्ली 1940 आनी ताणें कशी ती डेव्हलप केली बाकीच्यांनी मदत केली ताणें कशें फायट केलें आनी ती कशी डेव्हलप केली आनी करता करता आज आमकां कोंकणीचें राज्य मेळ्ळें. In recognition of Kelekar's pioneering service in the resurgence of the Konkani language and his eminence as a writer, he was bestowed with the many prestigious awards. Kelekar is a recipient of Padma Bhushan Award, Sahitya Academy Award, Sahitya Ratna Award, Sauhad Sanman Janaganga Puraskar, Bhasha Bharti Sanman, Gomat Sharada Award, Fellowship of Central Sahitya Academy and Goa Kala Academy Literary Award, etc. He has also been awarded the Jnanpith Award for the year 2006, the first ever in Konkani language, which was presented in July 2010. Kelekar is basically an essayist and novelist. Prior to editing Jag, he edited Konkani periodicals Mirag, Monsoon and Gomat Bharati. He is equally at ease writing in Konkani, Marathi and Hindi. His chief works in Konkani include Tulsi, novel 1971, Uzwara Chesur, The Voices of Light 1973 and Himalayant in the Himalayas 1976, which won him the Satya Academy Award. Uzwara Chesur, The Voices of Light 1973 and Himalayant in the Himalayas 1976, which won him the Sahitya Academy Award. Kelekar's Marathi travelogue Japan Zasa Disla is also well known. Most of his writings are a serious meditation on life and its problems. He played a key role in the founding of the Konkani Bhasha Mandal. Mourning the death of the eminent writer and calling him a giant in the development of Konkani language, the Chief Minister declared Saturday a holiday. Jnanpith awardee गोयचे थोर साहित्यकार ज्येष्ठ स्वातंत्र्य सैनिक वर विचारवंत रवींद्रबाब केळेकार हे गेले अशें आमकां सगळ्यांक कळ्ळें आनी अत्यंत काळजाक एक धक्को बसलो. 3 दिसां पयलीं हांव विक्टर आपोलो हॉस्पिटलांत तांकां मेळपाक गेलो. प्रकृती जरी नाजूक आसली तरी आसतना तांची सेन्स अत्यंत बरे पद्दतीन चलताली. म्हणजे म्हाका वळखलें तें जालें म्हजो हात हातांत घेवन तांणी घट धरलो आनी त्या भायर ज्यो काही गोष्टी ते उलयल्यो तातूंतल्यान लक्षांत येतालें की तांचो सेन्स त्या वेळार सुद्दां तितलो बरो आशिल्लो. आज अशें एका मनशाक गोंयच न्ही जाल्यार देश सुद्दां मोग मुकला अशें हांव मानतां. तांच्या घरच्यांक हो आघात सहन करपाची शक्ती दिवची अशें देवा कडेन प्रार्थना करता आनी सरकारान तांचे यादस्ती खातीर आज आनी फाल्यां हॉलिडे डिक्लेअर करपाचें थारायिल्लें आसा आनी जेन्ना तांचे अंत्यविधी जातलो थंय तांकां पुलिसांचे वतीन गार्ड ऑफ ऑनर दिवपाक. Goa is mourning the passing away of one of its greatest scholars and a noted Indian writer. In Konkani, though he has also written in Marathi and Hindi. कोंकणी भाशेचे पितामह अशें म्हणून जांकां पाचारूं येता अशें भौमान्यस्त रवींद्रबाब केळेकार आयज आमचे मदीं नात. आमी तांकां अंतरल्यात. तांचे गुरू
नामनेचे तत्वज्ञ आणि साहित्यिक काकासाहेब कालेलकर हे मरणाक परमसखा असे म्हणटाले. रवींद्रबाब तांचे शिष्य. रवींद्रबाबांकूय मरण हे परमसखा आशिल्ले. रवींद्रबाब परमसख्याचे भेटेक गेल्यात. कोणाय महान मनशाचें जे वेळार निधन जाता, निर्माण जाता, त्या वेळार फाटल्यान एक खूब मोठी पोकळी निर्माण जाता. आयज एका क्रांतिकारी पर्वाचो अस्त जाला, पूण अस्त जाला म्हणून फाटल्यान काळोख पडूं ना आनी जशी पोकळी निर्माण जाता तशी ती जावंक ना. रवींद्र बाबांच्या निर्वाणान फाटल्यान कसली पोकळी निर्माण जावंक ना. कारण रवींद्र बाबांनी जे कितें रचून दवरलां तें आयचे कोंकणी खातीर आसाच, पूण ते फुडल्या कितल्याशाच पिळग्यां खातीर आसा. ताणी कोंकणी मनशाक प्रतिश्ठा मान सन्मान मेळोवन दिलो. आमचे सारकेले जे बरोवपी जे आशिल्ले तांकां एक उर्बा उमेद दिली आनी कोंकणी भाशेंतल्यान बरेच जाल्यार मोठे जावं येतात, मळबाक हात तेको येता अशी तरेची देख ताणी तांच्या वावरांतल्यान आमकां करून दिल्ली आसा. रवींद्र बाबाची साहित्य संपदा, तांणी केल्लो वावर, तांगलो संघर्श आनी रायटर इज अ फायटर हो ताणें आमकां मंत्र दिला. हो मंत्र आमी सदांच घेवन वावुरल्यात. ताची प्रेरणा, ताचे विचार आमकां सदांच जागृत दवरतले आनी गोंयकारपण, गोंयची अस्मिताय, कोंकणी भास राखपाक आमकां शक्ती दितली हातूंत म्हाका मात्तूय दुबाव ना. ताच्या घरच्यांक, ताचे फामिली वांगड्यांक हांव उजवण दितां आनी तेच परी ताच्या आत्म्याक सर्गीचें सूख मेळ्ळ्या प्रमाण देवाक प्रार्थना करतां.